भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता ताणें कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो कोबार दिता। देव सर्व मनशांचें तारा नाशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो। पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मोरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींचीं दारां उगडलीं। देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशांक सहभागी करता। देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता। सोडवण्याच्या चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालो। अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो। आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता। आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवण्याच्या योजनांत वांटो आसा देखून आमी मोरयेचें आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया। अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवणूक पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशें मिनात घेवया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता। हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली। थंय जाकरीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो। एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडा ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ। म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग खंयतोन म्हाका फावो जालें। तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली। सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी। तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसान उडता, कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली। देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे थंय म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान। भाग्यवंत ताचें नांव। मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी संगी रावली। उपरांत आपल्या घरा ती पाटी गेली। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तर बेतलेमान जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवणदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुटलावन एका कवनेर न्हिदायलो, कित्याक छत्रान तांकां जागो नातुल्लो. संवसारी राटावळीनच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आमच्या भावा भयणी ते जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ थारावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगोडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सहा जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक परगटया. देवा तुज्या सोडवणदारांतय संतोष उल्हास भोगचे अंकवार मरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय. आमकां मोगान वाडय आनी देव भिरांतेन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुता जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता. सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोवंक आमकां फावो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर मोरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता। मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो, देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो। ह्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमांत जियेतलो। नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो। इस्रायलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो। सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवाळाक आयलोलो। नियमशास्त्राची रीत पाळोवंक जेजू बाळकाक ताची मायबाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळी सिम्यावन त्या बाळकाक हाती घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी, कित्याक तुजी भासावणी तुवें पाळ्ळी। म्हज्या सुदोळयांनी तुजी सोडवण हांवें देखली, सर्व परजा मुखार तुवें तयार केल्ली, दिवो अनभावार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची। भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ल्या मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो। हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्पर देवा थावन येता, देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवासी मनान दिनवासूंक जाय। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उच्चांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. वर्सान वर्स वरास जेजूची माय बाप पास्कांच्या परबेक जेरुजलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हरसनच्यो बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतातना भुरगो जेजू जेरुजलेमांत तसो रावलो. हें ताची माय बापय ज्ञाना जाली. तो पयणाराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो. शिकोंदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सोमेस्त ताचे जाणतिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तो व्हड ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आसल्ले हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना जाल्यात गी? ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगाता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो कालसावन जियेलो, पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमन राणी काकुळतेचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकोळत आमची कर देवा पवित्रात्म्या काकोळत आमची कर संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळत आमची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर भोवनी तळी माये आमा पासत विनाती कर कत्नातले माये आमा पासत विनाती कर आपोट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोशानी अंकवारी आमा पासत विनाती कर मनापात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नितीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर सनवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनाती कर आत्मीक फलंगना आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनाती कर फांत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर अपस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर मार्तेरांचे रानये आमा पासत विनाती कर अंकवारींचे रानये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रानये आमा पासत विनाती कर सर्गीं घेतले रानये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमची कर तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 9 तावन 40 आनी 5. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवान धांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिच्या कुशींत आशिल्ल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातयेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें? तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमनलेली तूं कितली बागी. देवाचें उतार हें. भावार्थ्यांच्या एकतारा वा एकवटा विशीं जावचो फायदो आमी पळयता. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. ह्या तांच्या संदर्शना वरवीं दोगांय स्त्रियांची काळजां संतोशान उडी मारतात आनी तांची मनां कुशालभरीत जातात. जर मरी एलिझाबेथीक भेट करूंक नातल्ली जाल्यार एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरती नातल्ली आनी मरी आपलें स्तुती गायन गायती नातल्ली. संतोष वांटून घेतिल्लो तांचे स्तकी दोडतो जाता, लिपयलेलें दूख सडटा, उचारलेलो आनंद वाडटा. आमच्याच सारक्या भावंडां मदें आसचो एकतार दैवीक कृपेचें साधन जावन आसा. सर्गींच्या अशीर वाटेन समकतना भावार्थी भावंडां संगी अनभोग वांटून घेवंक मेळच्या सवकासायेचें हें मिलन एकामेकाक फायद्याचें. सर्गींचो संतोश आमकां ह्या भुमीर पळोवंक मेळटा. लोंकाड लोंकडाक धार केल्ले वरी मनशाचें मुखामळ आनेकल्याक उल्हास दिता. पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार पयलें देवाचें दर्शन घेवन तेंच दर्शन देवाच्या इश्टा थंय भोगचें. देवाची स्तुती करून एकामेकाक होगळीक उचारची जावन आसा. नित्यादार मायेक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. भोव भाग्यवंती आनी कथावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो भरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्या. तुवें आमकां देवातावन जोड दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. नित्यादराचे माये आमी तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्या आनी हेरांकी तुजें तें हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयता. नित्यादराचे माये तुका देवा लागीं आसचे विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडून दी. ताळणेचेर सयत व्हरूंक गटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मर्ण आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता जेजू संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्यादाराचे माये आमचे पासत देवा लागीं विनंती कर. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आशिल्लें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादराचे मायेक मान करूंक आमी सांगाता जमल्या वाचता. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परातता. हे नित्यादराचे माये तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारता. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव करून ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नांव बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्या आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हूण परगट करतल्या. नित्यादाराचे माये पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं, म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पातयेतां. हे काकुळतीचे माये म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी भरवसो म्हूण समेस्त उलो मारतात, तर जा तूं म्हजो आसरो आनी भरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वीत चाकोर जावन हांव म्हाकासू तुका समर्पिता. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेणे खातीर हांव ताका हर्शिता आनी अर्गान दिता आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेन तुजो आदार सोदिनातले खातीर हा कितले फावटी हांव पाडाव जाला. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमक करतली म्हणलें खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव वगडोंक पावन म्हूण म्हाका बेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणे तांगता त्या प्रमाणे तुजे लागीं हांव पराततां. देंवसार म्हाका नाडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक ये मोरये म्हाका पाव. नित्य आदाराचे माये म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणीं थंय सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावा आमी मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका शाबीत आसरो निर्भाग्यांचो. कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता आदार. कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता आदार. कितले उठोंक पेसाडल्यारी परतून परतून पडटा सासाव, अस्कता मी बाळां तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागता. कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता आदार. कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता आदार. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.